खबर सांगता स्वताची कोऱ्या बावाडताची सुरवातेक कुस्ताना वाशेलोलो सांगोंक सोजमोणी उतरांची संसार म्हाका वळखता पूण थोड्यांक गरज ना म्हजी आयज सांगोंक आयला दुखी बरीच जावून काणी जिविताची सासणाच्या सासणाक केदनाच बदलोंक ना हांव आसा तसोच आसा पवित्र देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरला हांव जिवितांत दिवूंक लिसांव म्हज्या भितर कुडीचेर मनाचेर वोतम्याचें आसा बेसांव सोगोट तुमी जाणा पवित्र पुस्तक इंग्लिशीन बायबल म्हजें नांव सोगोट तुमी जाणा पवित्र पुस्तक इंग्लिशीन बायबल म्हजें नांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जीसस थँक यू सगळीं बायबल उगतो करून वाचात रोजार दे बेनावलीन काय बर कांतार काळां काय बर समजी कायचे एक एकूतो त्या बायबलांतूं काडून आनी तुमी तें कांतार आयकोचें काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवान तुमकां साबार देण्यांनी भरूं आनी देवान सदांकाल तुमकां सुखान दवरूं तुफानां मोडां पयस करूं आनी दुयेंत पिडा आसा ती हॉस्पिटलांनी तांकां देवान आपल्याचो रक्ताचो थेंबो उडोवन तुमकां नव्या जिवितान भरूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जीसस